नव्यान बांदिल्ल्या मडगावच्या SDPD होलसेल नुस्त्या मार्केटाचे उक्तावण जावंक नाशिल्ल्यान ही सुवात सोऱ्याचें केंद्र जावन रावला। विजय सरदेसायाक तरी तशें दिसता। ह्या मार्केटाच्या पयल्या मळ्यार सोऱ्या बाटल्यांच्यो राशी पडल्यात, कोयर पाताळ्ळा, वण्टीचेर गुटखा खावप्यांनी थुकून चित्रां रंगयल्यात। संबंधितांनी लक्ष घातलें ना जाल्यार गुन्यांवगिरी सुरू जातली असो भंय थळाव्यांक दिसपाक लागला। दरेका प्रकल्पाची योग्य देखरेख करपाक जाय अशें विजय सरदेसायान सांगलें। 5 स्टार हॉटेला भशेन डिझायन केल्ल्या नव्या इमारतींक सुरक्षा एजन्सींची गरज आसा। गंभीरतायेन दखल घे। HDPDAचो अध्यक्ष दाजी साळकाराक विजयान उलो मारला। बिल्डिंगेक 40 ऑफिसां भाड्यान दिवची, भाड्याच्या उत्पन्नाचो वापर देखरेख आनी सुरक्षे खातीर जापसालदार आशिल्ले नियुक्त एजन्सी खातीर निधी दिवपाक करचो अशे तरेन वेवस्थापन जावचें विजयान सुचयला। SPDAचे होलसेल फिश मार्केट सुरवात जावचे पयलीं आनी कितें आतां ताका नांव नवें दिलां। नांव कितें दिलां? मत्स्य हाट। आतां पयलीं ताणें ताका नांवूय तशें आनी लोकूय तशें आशिल्ले भलतेच। सो हांवें त्या मुखेलमंत्र्याक रिक्वेस्ट करून ते सारके गोंयकार नुस्तेकार भायर दिसता गोंयचे होलसेल मार्केट तरी हें दिसूं म्हणून तें करपाक लायलें। आनी ताजे खातीर तांणी ते नवें पेंट करून बरें तें जानत दिसता भायल्यान। आतां भितरल्यान कितें जालां? भितरल्यान टॉप क्वॉलिटी हें वापरलेलें आहा, कितें फिक्चर्स, टॉयलेट्स बिलेट्स म्हणजे चकचकीत आहात। 5 स्टार हॉटेलाक फिट जावपाचें म्हळ्यार एक स्टार रिसॉर्टाक फिट जावपाचें सगळें ताका हें आहा। सो ताजें मेंटेनन्स जावपाची कंपनी पयलीं फिक्स करूनच तें इनॉग्रेशन करचें हो हांवें हट्ट दवरला। कित्याक हे म्हजे मतदारसंघात आज तुमी म्हणलां की होलसेल फिश मार्केट हें बार जालां। बार न्ही, ताजे फुडें जावपाचें आहा। धड तें मेंटेनन्स जायना सारकें आनी धड थंय ऑथॉरिटिवली कितें जर सारकें जायना जाल्यार तें हाता भायर वतलें। सो हांवें बाब दाजी साळकारा कडेन आनी SPDAचे दुसरे ऑफिस बेरर्स सगळे जे आसा जे मेंबर आहा तांचे कडेन एक आग्रह केलो की ताकतीक करून फक्त एक इव्हेंट करपा खातीर बेगीनतले बेगीन अशें इनॉग्रेशन करूं नाकात। पयलीं एक हावसकीपिंग एजन्सी फिक्स करा। दुसरे थंय अबाउट 36 शॉप्स ऑफिसीस म्हणजे 4 खंय तांकां दिवचे पडटा फिशरीजाक। 40 ऑफिसां कितें तरी आसात। ती ऑफिसां तांणी लीज आउट करची, ताजो रेंट घेवचो आनी त्या रेंटांतल्यान तांणी आका सॅलरी हें दिवची कोण ती एजन्सी आहा ती। पूण एक एजन्सी कंटिन्युअस मेंटेनन्स करपाक थंय जाय एज वेल एज वॉच एंड गार्ड। वॉच एंड गार्ड म्हळ्यार एक सेक्युरिटी एजन्सीची, ना जाल्यार हें अशेंच जातलें। आज बार जालें, फाल्यां आनी कितें जातलें आनी ताजे लास्टाक अशी इबाड जातली की हें होलसेल फिश मार्केट जें सॉलिड कॉस्टान तयार केलां तें 6 म्हयन्यान खवसा जालें। हें जावपाक जायना म्हणून आज आमी मिटींग लायिल्ली। आयचे मिटींगेक लास्ट मिनीट तांणी पोस्टपोन केली आनी ती आतां तांणी मंगळारा दवरल्या। पूण हांवें म्हजो हट्ट कायम आसतो। मडगांव जे नवे होलसेल SDPDAचे फिश मार्केट जे बांदलेले आसा आनी हे जे फिश मार्केट आसा हांगा अख्ख्या गोंयच्यान जे फिश सेलर आसा ते हांगा नुस्तें विकपाक येता, घेवपाक येता, घेवन व्हरोन विकता। सो हांगा दिसाक मॉर्निंग टायमार अरावंड 10 to 15,000 लोक हांगा विजीट करता। आनी हांगा पळोवपाक गेलो जाल्यार हांगा जे हे नुस्त्या मार्केट जे बांदलां नवें तें आजून ओपनिंग जाल्लें ना आनी नुस्तेकार जे आसा खंय तरी सायडीन आपलें नुस्तें विकता। आनी हांगा जेन्ना आमी विजीट केली तेन्ना हांगा पळयलें की हांगा तांचो फर्स्ट फ्लोर आसा आनी ग्राउंड फ्लोर आसा। फर्स्ट फ्लोरार जेन्ना गेले तेन्ना वयर सगळ्याक सोऱ्याच्यो बाटल्यो दिसून येयल्यो। आनी हांगा असो एक प्रश्न निर्माण जाता की हांगा हे बांदून फक्त कोण जे थोडे मायग्रंट हांगा न्हिदलेले आसा ते लोकांक लागून बेश्टे बांदून हांगा हो सोरो पिवपाक हब करून दवरला काय कितें हो प्रश्न लोकांच्या मनान निर्माण जाता। आनी हांगा पळोवपाक गेल्यार सगळ्याक बियरीच्यो बाटल्यो, हॉट ड्रिंक्साच्यो बाटल्यो सगळ्याक पडलेल्यो आसा। आनी वयर पळयत जाल्यार सगळ्याक लोकांनी जे हांगा टॉयलेटूय ना, सगळ्यांनी टॉयलेट बीन सगळी वयर ह्या मार्केटान केल्ली आसा। आनी हांगा पळोवपाक गेल्यार इतलो जो पयशे जे टॅक्स पेयरांचे जेन्ना गव्हर्मेंटान स्पेंड केल्ले आसा ते खंय तरी हांगा अशें वेस्ट जाल्ले अशें दिसून येता की हे जे सगळी घाण जी हांगा जाल्ली आसा ताका लागून हांगा एक वेगळो स्मेल येता। आनी हांगा खंय तरी कोणी जे SDPDAचे जे
मेंटेनन्स कोण आसा तेंच्यांनी खंय तरी बेगींतल्या बेगीन लक्ष घालून हे मार्केट क्लीन करचें, कित्याक हांगा जे कस्टमर येता जावं फिश सेलर येता तांकां खंय तरी कसले दुयेंस जावचें न्हू. आनी हांगा तशेंच कुत्रेय खूब भोंवता आनी कुत्र्यांनी जर कोणाक बायट केलो जाल्यार हांगा मोठो इन्सिडंटूय जातलो. प्रायम टीव्ही खातीर मडगांवच्यान दामोदर शिरोडकर.